Psalm chapter 95 verse 6. येया मान बघूया, सरपटूया, आमका रचलेल्या सरस्परामुखार दिमी मारूया. Hebrew chapter 13 verse 8. येशू ख्रिस्त काल, आज आणि सदा सर्वदा तोच. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या डोळ्या उतीर असताना आणखी आम्ही किती म्हणूयेत. जर देव आमच्या पक्षीन असा तर आमचे विरोध रावतलो कोण असा. John chapter 2 verse 25. मनशाच्या अंतस्करणात किती आसा ते तो बरो जाण आसलो जाल्यार खंयच्याय मनशा विशयान ताका रुजवात गरज नातली. Luke chapter 5 verse 5. तवळ सिमाव म्हणालो, मेस्त्री सगळी रात आम्ही कष्टल्या पण आम्ही कांयच धरले ना, तरी पण तुझ्या उतराचेर हांव जाळ देवयता. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आणि आमचे बळ, कष्टाक ताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुडायत हांव सरस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुझे कान चीत दिव. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Jeremiah chapter 29 verse 11. वोय तुमच्या पासून म्हज्या मनात कसल्यो येवजणी आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. भरवशान भरलेलो पुढार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गुट हांव तुका सांगतलो. Luke chapter 19 verse 9. जेसून ताका म्हळे, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या. Exodus chapter 14 verse 14. सरस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुम्ही शांत रावा. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नसलेल्यांक तो गटाय दिता. John chapter 4 verse 50 and 51. जेजू ताका म्हणालो, वोच तुजो पूत वाचतलो. जेजून सांगले उतार सतमानून तो मुनीस गेलो, पूण तो वाटेर असतानाच ताचे साकोर ताका मेळोवंक आयले आणि काबार दिवन म्हणाले, तुजो पूत जिवो आसा.